Mormugao police on Tuesday evening have arrested a youth with illegal possession of ganja at MPT colony in Sada in Vasco. On receiving reliable information regarding the dealing of narcotics, the Vasco police team laid a trap and the accused was nabbed red-handed with 60 grams of ganja worth rupees 10,000. Mormugao police also attached an Activa bike to the accused in the case. आयच्या दिसाक आमकां जवळ जवळ देडाक सुमार एक इन्फॉर्मेशन येयलें की आमच्या एरियेन खंय तरी एक ड्रग नार्कोटिक्स ड्रग्साचे कितें तरी डिलिंग जावपाचें आसा. ती इन्फॉर्मेशन मेळटकूच आमी आमची एक टीम तयार केली, जेतून आमचो PSIs आनी स्टाफ आसले आनी आमी रेड कंडक्ट करपाक गेले. सांगलेलें त्या प्रमाणे जे डिस्क्रिप्शन आसले इन्फॉर्मेशनान त्या प्रमाणे तो आमकां मनीस मेळ्ळो, ताका इंटरसेप्ट केलें आमचे टिमीन आनी तेच्या कडल्यान आमकां तेज्या पोझिशनान आमकां 60 ग्राम एक सबस्टन्स मेळ्ळो, जेका आमी गांजा म्हणटा, तो तेज्या कडसून मेळ्ळो, जेची मार्केट वॅल्यू सादारणपणे एक 10,000 रुपया आसा. ती आमकां मेळ्ळी आनी ती आमी तेज्या कडसून एटॅच केली. तेजी स्कुटरूय आमी एक्टिवा स्कुटर जी तेजे कडेन आसली तिवूय एटॅच केल्या आनी आतां आमचें फुडलें इन्वेस्टिगेशन त्या दिशेन चालू आसा. त्या जे आरोपी आमी अरेस्ट केला तेचें नांव बाशीद, बापाचें नांव तबरेज खान आनी तो रावपी GRB कॉलनी जी आसा, हेडलायन सडा, थंयसर तो रावपी. आनी रेड केली ती आमी MPT कॉलनीन रेड केली. Video journalist Kiran Borkar from Vasco for HCN.